येता. जशें घडयाळ घुंवता आनी त्या वेळार ते धांवता तेच भाशेन तुजे जिवितांत तो काळ येतलो. पूण तो काळ तुका चुकलो जाल्यार घडये तुका 10 वर्सां वचत तो वेळ तुज्या जिवितांत परत येवपाक. देखून जेन्ना येता तूं तयार राव. तूं तयार राव. तेन्ना तुज्या जिविताचो पड्डो उक्तो जातलो तो तूं नापलो. तुका जाय तो कोणा खुणाक दिसतात बऱ्यो पूण तो एक्झॅक्ट टायम तूं नकळो. हालेलुया. थँक यू जीसस. सुजे काल बोलकोडी लाचार आसलो पूण आयज अकस्मात तो प्रायम मिनिस्टर जाता. आनी पळय राजा कसलो अधिकार ताका दिता. हालेलुया. हालेलुया. आख्खे इजिप्ता वयर फारोवान ताका राजपाल नेमलो. आनी फारोवा असो हुकूम सोडटा पळय फकत तो सोदरे खातीर हांव आसा पूण सगलो राज कारभार चलयतलो सगलो अधिकार हांव तुका. फकत कितें दाखयता तें जाणा जाल्यार पुरो न्ही. फकत ते काळ तुज्या जिवितांत येतले हें जाणा जाल्यार पुरो न्ही. कितें करचें तें जाणा जावंक चड गरजेचें. फारोवान फकत तें सोपन उगडापे केलें म्हूण ताका तें पोजिशन मेळोंक ना. पूण ते काळांत कितें करचें तें ताणें सुटावो दिलो देखून तो महान जागो